कुडतरेचो अपक्ष आमदार आलेक्स रेजिनाल्डान कुडतरेच्या शेतकारां कडेन बसका घेवन तांच्या प्रश्नाचेर बेगोबेग तोडगो काडपाची येवजण केल्या. शेतकीचो नवो हंगाम सुरू जावचे पयलींच शेतकारांचे प्रश्न सुटावे करतले अशें आश्वासन शेतकारांक रेजिनाल्डान दिलें. रेजिनाल्डाक शेतकी मंत्री करतले अशी खबर पुराय गोंयभर पातळ्ळ्या. रेजिनाल्डान शेतकारांच्यो बसकाय सुरवात केल्या. वन पर्टिक्युलर फिल्ड, आतां एक एक शेत आसता. आतां एक हें आमगेलें आयनोडीचें शेत, सो ते शेताक कितें प्रॉब्लम आहा, तांकां आपयल्लें. So I told them, keep all the issues ready. I will call the engineers, will prepare one file and before this year ends, we have to start work there. So we are very serious. I am here to perform. I am on a principle, at least we, I don't say I, it's we are on a principle to perform or perish.